विदेशाच्या प्रश्नांचेर टीसीपी मंत्र्याची जाप सबज्युडीस. विरोधकांचे कळ्ळें, विजय फाटीफुडें कामकाज तहकूब. सबज्युडीस कितें टीसीपी सचिवाक विचारचें, मुख्यमंत्री उलयलो. वारस नाशिल्ल्यो मालमत्ता सरकारी ताब्यांत घेवपा वेल्यान विधानसभेंत वाजलें. कार्लूस म्हणटा सरकारी लँड ग्रॅब व्हिडिओ फाटीं घेवचो ना, मुख्यमंत्री म्हणटा सिद्ध कर. गोंयांत फॉरेन ट्युरिस्ट वाडल्यात म्हूण सरकारी डाटाक मायकलाची चॅलेंज. युरी म्हणटा एफआरआरओचो डाटा जाय, मंत्री म्हणटा वाडल्यात, गोंय बदनाम करूं नाकात. संसदेंत एसटी आरक्षणाचे बिल ब्रेस्तारा काँग्रेस इंडीवाल्यांच्या बोवाळांत हुमकळ्ळें. मुख्यमंत्री म्हणटा काँग्रेसीक जाल्लें नाका, युरी म्हणटा आदी बिल हाडात. प्रुडंटाच्या म्हादय रिपोर्टाचेर विधानसभेंतले चर्चेचो कर्नाटकांत इम्पॅक्ट. कर्नाटकी मुख्यमंत्र्याचो जळफळाट. डीकेशी म्हणटा कोर्टांतलो अर्ज फाटीं घेवन टेंडर काडटले. मराठीक राज्यभाशेचो दर्जो दिवचो आमदार जिताचो विधानसभेंत प्रस्ताव. ठराव राज्यभाशा कायद्या आड, विरोधकांचो बोवाळ. विजय म्हणटा कायद्याचो अपमान. देशांतल्या राष्ट्रीय महामार्गांचेर फाटल्या 6 म्हयन्यांनी एकूण 30,000 जाणांक अपघाती मरण. केंद्रीय येरादारी मंत्री नितीन गडकरीची राज्यसभेंत जाप. महाराष्ट्र ते साबरमती भारतांतलो पयलो बुलेट ट्रेन प्रकल्प डिसेंबर 2029 मेरेन पुराय. रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णवाची संसदेंत जाप. भारताची ब्रिटना बरोबर फ्री ट्रेड डील डन. युकेचो प्रधानमंत्री आनी प्रधानमंत्री मोदीन केल्ल्यो इतिहासीक कबलातींचेर सयो. मुक्त व्यापार, तंत्रज्ञान, रोजगाराक नेट. भारतान नोकर भरती बंद करात, आतां असलें चलचें ना. डोनाल्ड ट्रंपाची गुगल, मायक्रोसॉफ्ट धरून अमेरिकी कंपन्यांक शिटकावणी.